दोतोर जस्ट अपडेट सांगा बिचोलीचे जे जात्रेचे लोक हिंगा इंजर्ड झाले त्यांचे आज सकाळी 5:30 सुमार 13 लोक 13 पेशंटांक हांगा हाडल्या 13 एडमीट केल्ले आसात आमी आनी 14वो पेशंट बरो आशिल्लो तो घरा गेलो ताका ट्रिटमेंट करून घरा धाडलो पूण 13 पेशंट एडमीट केले तातूंतले 5 पेशंट मातशे क्रिटिकल आसात आनी तांकां इंट्युबेटेड म्हणजे वेंटिलेटराचेर घाल्ले आसा उरिल्ले आसात ते पेशंट बरे आसात प्रत्येकाक इंजरी जाल्ली आसा ती थोड्यांक एक रिब फ्रॅक्चर जाल्लो आसा थोड्यांचे मॅक्सिलरी सायनस मातशी इंजरी जाल्ली आसा पूण तांकां कोणाक ऑपरेशन हें लागना ताका ऑपरेशन लागना ते ट्रिटमेंटाचेर आसा सकाळच्यान आतां पर्यंत पळयत जाल्यार 5 क्रिटिकल आशिल्ले तातूंतलो एकटो मातसो बरे रिकवरी दाखयता उरिल्ल्यांची ट्रिटमेंट इंटेन्सिवली चालू आसा आउट ऑफ रेंज तातूंतले 2 पेशंट मातशे क्रिटिकल आतां एट द मोमेंट आय कांट से एनीथिंग पूण तुमचे प्रयत्न चालू आसात एनी आयडिया लायक बिचोली आनी म्हापसा पळय जे थिंगाय आहा पळय ते दे आर बीन आस्क्ड टू शिफ्ट हियर ना प्रेझेंटली आमी तांचे कडेन कॉन्टॅक्टान आसात म्हणजे मेडिकल सुपरिटेंडंट आजिलान तशेंच बिचोले थंय आमचे कॉन्टॅक्ट आसात तांकां आमी सांगलां तांकां जर गरज पडली पेशंटाक चड कितें इंजुरी तर जाले तर जाय तांकां हांगा शिफ्ट करूं जाय जाल्यार वी आर व्हेरी मच इक्विप्ड ओवर हियर तांणी हांगा शिफ्ट केल्यार जाता पूण सद्या तशें इनपूट कांय ना दे आर व्हेरी वेल मॅनेजींग एट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणजे तांणी खूबच बरें ह्या वेळार खूबच बरें ट्रिटमेंट दिल्लो आसा थंय सो म्हाका दिसना ते एखादे धाडीत म्हणून पण गरज तर पडत जाल्यार ते हांगा धाडूंक शकता आमचो आतां एक वॉर्ड आसा तो म्हळ्यार ट्रोमा इंटेन्सीव केअर युनिट तातूंत आमी सगळे पेशंट एका वॉर्डान दवरिल्ले आसा समजा आमकां आनी तर पेशंट येत न्ही तर दुसरो आनी एक ICU सुद्दां आमी उगडूंक शकता So the health department is taking extensive fantastic very good care has been taken at district hospitals excellent even in GMC GMC everything is available and even if more patients come we can open up another ICU and we can take in more patients at any given time. So health minister gave the instruction be a special special instructions I have to take excellent care and whatever necessary infrastructure what was required in emergency time, especially nurses and the MTS staff and the super specialty care, everything has been ordered by minister and they are there right now sitting in the trauma ward. So he has been interacting continuously. Interaction is there. That has been interacting continuously and we are updating him also continuously. सर हे 5 जाण सिरियस आशिल्ले तांकां हाडटाना अनकॉन्शियस आशिल्ले हय ते जे सिरियस पेशंट आशिल्ले म्हणजे तांकां तांणी इंट्युबेट करून धाडिल्ले इंट्युबेट म्हळ्यार तांकां ते वेंटिलेटराचेर घालपाक जे पळय आमी इंट्युबेशन करता तशें करून हाडिल्ले ते सो तांकां हाडून हांगा आमी रोखडेच स्टेबिलायज केले आनी वेंटिलेटराचेर घाल्या तातूंतलो एकटो इज शोईंग इम्प्रुवमेंट अदर वन वील शो समटायम बिकॉज खूपच 6 वरां 7 वरां जाल्लीं आसात सो पळोवया कशें जाता तें we will update you continuously as in how the patients are doing well or not doing well. We'll inform you all again. ना तशें तरी इंजरी पळयत जाल्यार हाज्यो स्टॅम्पेडाच्यो इंजरीज कश्यो दिसतात म्हणजे सॉफ्ट टिश्यू इंजरी आसा तशें इलेक्ट्रिकल बर्न तशें खंय नाशिल्लें सर ती बट हाजे फिजिकल स्टॅम्पेडचे आसा सर मेजर डिफरंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी न्ही मातसो सॉफ्ट टिश्यू इंजरी जाल्ली आसा सर कदाचित तांच्या वयल्यान चलोन गेले म्हणून ते जाले आसतले अशें कितें काय स्टॅम्पेड म्हणजे कितेंय जावंक शकता एकामेकाचेर सुद्दां मनीस तर एकामेकाचेर कंटिन्युअसली असो जायत तर सामको सकल आसता यूज इन टच ऑफ द ग्राउंड इज नॉट एबल टू ब्रीथ सो मोस्ट ऑफ द थिंग इज हॅपन बिकॉज ऑफ स्टॅम्पेड आनी सफोकेशन सर हे 5 जाण आसा तितूंतले भुरगे आसा काय एजीड एक 19 वर्साचो एक भुरगो आसा आनी एक 24 वर्साचो आसा आनी उरिल्ले सगळे आसात ते मिडल एज आसात म्हणजे एक 45 to 55 ह्या वयान आसा तातूंत एक बायल आसा वन लेडी इज दॅट बट शी इज फायन वी आय स्टार्टेड ओरल्स फॉर हर ऑलरेडी तिका एक मातसो ल्हानसो एक रिब फ्रॅक्चर आसा बट इट इज व्हेरी मच स्टेबल एंड शी विल बी फायन आयज खरेंच म्हाका खूब दुख्ख जालां की लहराई देवीची जात्रा जी आमी दर वर्सा मनयता हांगा इतली दुख्खद घटना जाल्ली आसा स्टॅम्पीड जावन जायत्या लोकांचे जीवन गेल्लें आसा पूर्णपणे आमी सक्रीय आसा पूर्णपणे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी म्हाजे कंडोलन्सीस जे लोकांचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवाराक हांव स्वता येवन तांकां मेळटलो पूण त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस सेक्रेटरी हेल्थ बाय फ्रेझेला अराउजो
जे आमचे एडवायझर आसा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट राजेश पाटील, आमचे डायरेक्टर रुपा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट वर्षा मुंज, आमचे रुपा नायक डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सुषमा सैनी 108 पुराय टीम आमी सक्रिय आसा आणि डॉक्टर बांदेकर पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्व्हिस सक्रिय केल्ले आसा आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्ले आसा, तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता आणि जे कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून आरोग्य सेवा म्हणून आमी सगळे करपाक आमी फुडें सरल्या. म्हाका खूब दुख्ख जाता की लहराई देवीची आमची जात्रा आणि लहराई देवीची आमी पुजा आणि सगळे भक्त हे आयज घटना घडल्या, पूण त्याच बरोबर आमच्या कडल्यान जे कितें आमकां करपाक जाय all emergency services have been activated in the health services right from Bicholim onwards to North Goa District Hospital right to the Goa Medical College. आणि जे कितें करपाक जाय आनी जे क्रिटिकली इंजर्ड आहा तेंचें जीवन वाचोवपाक भायल्यान बी डॉक्टर हाडपाची गरज पडली. म्हाका दिसना ती गरज पडटली, पूण आमी एक आरोग्य सेवा म्हणून हे सगळे आमचे आरोग्य मिनिस्ट्री आणि हेल्थ मिनिस्ट्री सगळे करपाक फुडें सरल्या आणि आमी लोकांचें जीवन आनी गोंयची आमची सगळी जनता आणि जे आमचे भक्त जण जे आहा तांकां आयज आमचे तांकां इंजर्ड जाल्ले आसा तेंचें जीवन वाचोवपाक सगळें काम जे करपाक जाय करपाक आमी फुडें सरल्या. हांव देवा कडेन आनी देवी लहराई कडेन इतलेंच मागता की हे सगळ्यांचे जे क्रिटिकल आहा आनी जेंकां इंजर्ड जाल्या तांचें जीवन तिजो आशिर्वाद आसचो. आनी हे सगळें दुख्ख म्हाका खूब जालां आनी त्याच बरोबर आमचे डिपार्टमेंट सक्रिय जावन जे कितें करपाक जाय एमर्जन्सी सर्विसीस त्याच बरोबर हॉस्पिटलाचे सगळे फेसिलिटीज आनी डॉक्टर्स ऑन द जॉब आहा आनी तांकां जे क्रिटिकल आहा तांकां वाचोवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न आमचे डिपार्टमेंट करतले. इज वन ऑफ द मोस्ट अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट्स इट इज अकर्ड. Goddess Lehrai's Jatra, which is supposed to be one of the most auspicious. People look forward to this Jatra every year, and this incident which has occurred of stampede is really very sad. The whole emergency services are always active, but they have been pressed into total action. My whole team, along with the Secretary Health, Arun Mishra, Dean Goa Medical College, Advisor to Health, Fazil Araujo, my medical superintendents, Dr. Rajesh Patil, Varsha Munj, Uday Kakodkar, and the whole team has been active all night. Heads of department in Goa Medical College, and our team has been on the field the whole night from the time we heard of the incident. Sushma Saini, 108 head, has also been active. We are trying our best to see that we are able to reduce the casualties. 80 people have been injured and brought to the hospitals. And in addition, the whole focus of the health department is to save the lives of the critically injured that are amounting to about 10. And more than 6 to 7 people have lost their lives. My condolences deeply go to the family. Whatever we can do as the Ministry for Health and the state government, we will do. Our job is to see that we are able to save lives, and we want to save the lives. With the blessings of Goddess Lehrai, I'm sure we'll be able to save the lives of the injured. I pray to her for her blessings to give us the strength to save the lives of the people and even the injured. And we are able to, critical lives, we are able to save them and, hand the patients over in good health to the families. I'm really saddened by this incident. This should not have happened. This has happened. This is very unfortunate. My sentiments are with all the families who have lost their lives and also the injured. We are doing our best. I want to reassure them that the department and the health service is doing their best and the government is doing their best to save their lives. I pray to Goddess Lehrai to give me the strength and the people of Goa the strength to face this situation, and we are able to save the injured and also the critical people.